नमस्कार. आम्ही आताच ऐकला की दोन लेडीज फिमेल जी आसा ही सोरो पिवन रस्त्याचेर खंय मस्ती करताली अशें सद्या आमकां हांगासर आयकूंक येयलेलें आसा. हांगासर लोकांची गर्दी जाल्या, लोकांची गर्दी जाल्ली आनी आतां सद्या पुलिशेक कळयला, एम्ब्युलन्साकूय कळयलें आनी आतां तांकां घालून सद्या 108तल्यान व्हरता. इतलो खंय तेंच्यांनी सोरो पिवन हांगासर मस्ती केल्ली आसा अशें सद्या आमकां खंय तरी आयकूंक येयलां. ए बाबा ती म्हाका मारून उडयतली. ए तेका सांग हे काढ म्हणून म्हाका भंय दिसता ती माझ्या आरडटा. हे म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या कुशीक हांगासर जी बायल सोरो पिवन मस्ती करताली कोलवाळे हांगासर, तीच बायल आसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या फुड्यान हांगासर बसून रस्त्याच्या मदीं हांगासर मस्ती करता. क्या हुआ क्या? अरे हुआ क्या? रास्ते के बीच में क्यों बैठी? त्याचप्रमाणे तुम्ही पाहू शकता जे बायल कोलवाळे करासवाडा हांगासर सर्वीस रोस्ताचेर कोलवाळे झेली कडेन जी मस्ती करताली सोरो पिवन, तीच बायल आतां तेतूंतली एक जी बायल आसा पळय ती आतां हांगासर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जें आसा म्हापसा तेच्या ऑपोजीट आतां हांगासर रस्त्यार मदीं रावन मस्ती करता सोरो पिवन. सारकी रस्त्याचेर मदीं रावलेली आसा आनी गाडयो ज्यो येतात वयतात पळय तांकां ते आडयतात. मागता पुलिसां कडेन की जाता तितले बेगिना येवन ह्या बायलेक व्हरचें म्हणून. ही बायल रस्त्याचेर सोरो पिवन हांगासर मस्ती करता, मदोमद रस्त्याचेर बसलेली आहा. सध्या आमी पावल्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन. म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन येवपाचें एक कारण म्हणजे आतांच आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी की कोलवाळे जो सर्वीस रोड आसा, जी कोलवाळे जी झेल आसा त्याच्या फुडल्यान कांय दोन लेडीज जी फिमेल जी आसा बायल आसा पळय ती सोरो पिवन रस्त्याचेर मस्ती करताली, सोऱ्याच्यो बाटल्यो फोडटाली. जितल्यो गाडयो त्या रस्त्या वयल्यान येतात त्यो सगळ्यो गाडयो ती आडयताली. अशा तरेन व्हडलो बोवाळ तेंच्यांनी त्या रस्त्याचेर केल्लो आसा. जो लोक थंयसून पास जातालो तांकां मारपाक ती फुडें धांवताली, फातर घेवन मारपाक वयताली. अशा तरेन व्हडलो बोवाळ तेंच्यांनी त्या रस्त्याचेर केल्लो आनी रस्त्याच्या मदोमद ती न्हिदली आनी थंयसर ते मस्ती करपाक लागली. सारक्यो बाटल्यो बीन सोऱ्याच्यो फोडूंक लागली.
सोसाच्या म्हायती प्रमाणे व सरावंडींग थंय लोक आसले त्यांच्या कडल्यान आमकां कळ्ळें की ही जी 2 बायलां जी आसा ही सोरो पिवन सारकी टायट आसात आनी सोरो पिवन रस्त्याचेर मस्ती करतात म्हणून तेंच्यांनी तुरंत 108 आपयलें आनी 108 रोखडीच थंय घटनास्थळी पावून तांकां सद्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत सद्याक हाडलेले आसा. म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत जेन्ना त्या दोनूय बायलांक हाडले तेतूंतली एक बायल जी आसा ही सोरो पिवन सारकी अनकॉन्शियस आसा, तर दुसरी जी बायल आसा पळय ती सारकी सोरो पिवन हांगासर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत सुद्दां मस्ती करताली. जे सेक्युरिटी गार्ड आसा पळय तांकां मारपाक वयताली, तांकां धुकलताली. अशा तरेन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत तेंच्यांनी सुद्दां हांगासर बोवाळ करपाक सद्या सुरवात केल्ली आसा. ह्या हेचेर जितली इन्फॉर्मेशन फुडें फुडें आमकां ह्या 2 बायलां जी सोरो पिवन हांगासर मस्ती करता तेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.